मुखेल वोळ भियों नाका मारये. नियाला कादार बऱ्या सामरितानाची वोपार आमी जायते पावट आयकल्या आनी नियाळल्या. पूण आयज ही वोपार आयकून दुसरेच दिशेन नियाल करुया. समाजान जायते पावट आमकां घायल जाल्ले मनीस दिश्टी पडटात. थोडे उणीद सोसून थोडे शेजारी केस्तांवां करून वो थोडे गरीब जे ग्रेस्त आनी सोत्तेंत आसलोल्यांचे कोश्ट सोसून घायल जाल्यात. त्या यातनेक आनी लेविता भाशेन आमी घायल जाल्ल्यांक पळयतांव, पूण कांयच करिनासतना फुडें वेतांव. देवान त्या बऱ्या सामरिताना भाशेन पातकान जियेतोल्यांक, कालोखांत रावतोल्यांक आनी घायल जाल्ल्या संवसाराक आपलो मोग, मोरवांचो आनी बावार्द दिवंक आपल्या आपुरबायेच्या पुताक धाडटा ह्या संवसारांत. जेजू आपल्या आवयच्या आपोवण्या वरवीं तिच्या आदारान ह्या संवसाराचें तारण करता, नवें जिवीत दिता. आयज आमी रुसाय सायबिणीची परब समोरमतांव. सायबीण मायन आपलें जिवीत बापाच्या हातांत घालून आपल्याकूच सेवेची चाकोन म्हूण पोरकोट करता. तर तेच सायबिणीची मोजत घेवन तिणें दिल्लें रोजराचें कोंत वापरून दर दिसाक आमी एक नमान मोरी म्हणटाव जाल्यार एक बरी कोन्नी दिसा दिसपोटी आमी करीत रावूंक गरजेचें. तेन्नाच आमी सायबीण माय संवसाराक बरो सामरितकार जाली तशी आमी आमकांच बापाच्या हातांत घालून मागण्याची मनशां जावंक मागुया. म्हजो थाराव कोरण्यांनी न्हय जाल्यार आमच्या मागण्यांतल्यान तरी दुसऱ्यांक ओकोड जावंक वावुरतली.